जे मायना कोर्टरी कस्टडियल असॉल्ट जो जालो तर असॉल्ट वॉज नॉट जस्ट लिमिटेड टू फिजिकल असॉल्ट बट ऑल्सो वॉज सेक्शुअल असॉल्ट ऑफिसरांक फक्त सस्पेंड केला. Now if this crime was committed by anyone who is a normal citizen जाल्यार ताका कितें करपाचें, ताका चिल्ड्रन्स एक्ट लावपाचें, कारण एक भुरगो तातलो मायनर आशिल्लो, ताका ते पोक्सो लावपाचें आनी ताका बाकीची जी सेक्शन आसा BNS अंडर ती लावपाची. Why this FIR has not been registered is a question we asked him. He said there is no complaint that has come on record to say that. But आमी तांकां सांगलें की कॉग्निजेबल ऑफेन्स आसा, तुमी तांकां सस्पेंड केला. द विक्टिम्स आर ऑन रेकॉर्ड की आमकां कंप्लेन करपाक भंय दिसता. आमी SPक लेटरूय केला. विक्टिम्स विथ दर लॉयर हॅज एड्रेस मिडिया एंड पब्लीक. एवरीथिंग इज इन पब्लीक डोमेन. मायना कोर्टरी जें घडलें, जे मायना कोर्टरी कस्टडियल असॉल्ट जो जालो तर असॉल्ट वॉज नॉट जस्ट लिमिटेड टू फिजिकल असॉल्ट बट ऑल्सो वॉज सेक्शुअल असॉल्ट. आनी डिपार्टमेंटान कितें केलां तर त्या ऑफिसर्सांक जे त्या क्रायमान इनवॉल्ड आशिल्ले त्या ऑफिसरांक फक्त सस्पेंड केला. इफ दीस क्रायम वॉज कमिटेड बाय एनी वन हू इज अ नॉर्मल सिटीजन जाल्यार ताका कितें करपाचें, ताका चिल्ड्रन्स एक्ट लावपाचें, कारण एक भुरगो तातलो मायनर आशिल्लो, तांकां ते पोक्सो लावपाचें आनी तांकां बाकीची जी सेक्शन आसा BNS अंडर ती लावपाची. Why this FIR has not been registered is a question we asked him. He said there is no complaint that has come on record to say that. But आमी तांकां सांगलें की कॉग्निजेबल ऑफेन्स आसा, तुमी तांकां सस्पेंड केला. द विक्टिम्स आर ऑन रेकॉर्ड की आमकां कंप्लेन करपाक भंय दिसता. आमी SPक लेटरूय केला. विक्टिम्स विथ दर लॉयर हॅज एड्रेस मिडिया एंड पब्लीक. एवरीथिंग इज इन पब्लीक डोमेन. एक सामान्य प्रोटेस्ट आसूं, 39A प्रोटेस्ट आसूं किंवा कारापूर सर्वंटचे जेन्ना लोक हांगा येता तांकां जेन्ना पुलीस भितर उडयता, ज्या पॉलिटिशनाचेर FIR करता, where there is no crime made out, when there is a cognizable offence which has been made out by the acts of these officers, then why no offence has been registered is the question. आता ह्या प्रश्नाचे उत्तर दिवपाक ताजें एकूच म्हणणें की आमचे कडेन कंप्लेंट ना म्हणून. सो आमी तांकां सांगलां की कंप्लेनीची गरज कित्याक आसा. एवरीथिंग इज इन पब्लीक डोमेन. दे हॅव सेड की अशें अशें घडलां म्हणून. आनी विकृत, इट इज नॉट समथींग व्हेरी सिंपल. द ऑफेन्स वीच इज डन, दीज एक्यूज्ड वर ब्रॉट इन द कस्टडी एंड आस्क्ड टू परफॉर्म एक्ट्स or something on the video camera which were very sexual, very म्हणजे अशें बुरशें उलोवपाक सुद्दां आमकां तेन्ना ताणें सांगलें. तें आयकून सुद्दां अशी वीट दिसता की अशा प्रकारचे विकृत ऑफिसर्स आज डिपार्टमेंटान भरल्या म्हणून. एंड दीज आर ऑल न्यू रिक्रुटेड PSIs. सो इट इज नॉट दॅट एंटायर PSI जे न्यू रिक्रुट आसा ते हांव वायट म्हणटा किंवा डिपार्टमेंट वायट म्हणटा. पण वाय इज दीस हॅपनिंग? बिकॉज खंय ना खंय तरी फाटल्या 4-5 वर्सांनी जे रिक्रुटमेंट जालें PSIचे ते कशें जालें तें आमकांय खबर आसा. एंड this is also exposing the fact of cash for job. जे जाला जे कॅश घेवन जॉबाक दिल्ली गेली ते आज कोणाच्या ना कोणाच्या आशिर्वादान डिपार्टमेंटान आसा आनी दे थिंक दे आर द बॉसीस ऑफ द पुलीस स्टेशन. ना PSI पुलिसान PIंचे आयकता, ना SP DISP तांकां प्रश्न करपाक शकता. हीच परिस्थिती जाल्या. हे आज GP एक्चुअली इज ऑल्सो अ व्हेरी गुड ऑफिसर की तुमी आतां हें बडी घेवची पडटली म्हणून. ह्या सुत्रांनी सांगत आतां की तुमी बडी घेवची पडटली. कितें करूंक शकता ते तुमचे पॉलिटिशन कांय करूंक शकना म्हणून. स्टार्ट एक्शन इन द डिपार्टमेंट टू क्लिन्स द डिपार्टमेंट. कारण एक गोंयचो नॉर्मल सिटीजन जो आसा, सामान्य नागरीक आसा, आज बायल आमचे बरोबर आमचे महिला अध्यक्ष बाय प्रतीक्षा आशिल्ले, यूथ प्रेसिडेंट आशिल्ले, बाकीचे आमचे लिडर्स आशिल्ले, ज्या जाग्यार एक गजाल घडली कुर्तरी त्या जाग्या वयले लोक आसात. आनी तांणी सांगलां की कशे तरेन क्रायम घडटा गोंयांत आज आनी कशे तरेन ताजें डिपार्टमेंटूच आज प्रोटेक्शन दिता. सो विथ एवरी woman should feel safe, every lady should feel safe to walk to the police station की आपल्याक हांगा कांय ना जस्टीस मेळटलें ना खबर ना. एटलीस्ट आपल्याक कोण विचारतले म्हणून, कोण ह्या प्रश्नाचेर एक FIR रजिस्टर करतलो आनी कितें ना कितें तरी घडटलें म्हणून. पीपल आर लुजींग कॉन्फिडन्स इन पुलीस डिपार्टमेंट. आमी ब्रायब सीन तर इट हॅज गॉन टू अ डिफरंट लेवल. एक्सटॉर्शन सीन हॅज गॉन टू डिफरंट लेवल. डेली आमी व्हिडिओ पळयता रस्त्यार लोकांक कशें आडायता, पयशे लुटता, कशे तरेन ट्युरिस्टांक हें करता. हे सगळें आज मिनिस्टरूय उलोवन जालो. ट्युरिजम मिनिस्टर आसूं, चीफ मिनिस्टर आसूं, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, पण सगळ्यांक जालें हें घडपाक जायना म्हणून तांचेंय कांय आयकना. सो हू आर द बॉसीस ऑफ दीस departmental thugs? I'm sorry to use the word thugs, but this is how it is. Departmental criminals. When criminals like this wear the uniform, what is the fate and what is the fate of Goans who are subject to the jurisdiction of this police station?